पहिले वसप जॉन नाप्रावदीच्या पुस्तकांतले वसप सर्वेस्पराचे उतर दुसरे पावटी जॉनाक पावले वूट आणि निनिवेक त्या वूट शहराक वस आणि जे सगळे हांव तुका सांगतलो ते त्या शहरांतल्या निवास्यांक परगट कर। जॉना भायर सरलो आणि सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन निनिवेक गेलो। निनिवे एक भोव व्हड शहर, तांतल्यान चलोन वसोंक 3 दीस लागतले। जॉना शहरांत भितर सरलो आनी एक दीसभर चलत वसोन अशें परगटूंक लागलो। फकत 40 दीस उरल्यात आनी उपरांत निनिवेचो नाश जातलो। निनिवेच्या लोकान देवाचेर विश्वास दवरलो, तांणी एक उपास परगट केलो आनी सगळ्यांनी व्हडांनी तशेंच ल्हानांनी गोणी वस्त्रां पांगोरलीं। ही खबर निनिवेच्या रायाक पावली, तो आपल्या शिवासना वयलो उठलो, आपलीं वस्त्रां ताणें काडलीं, गोणी वस्त्रां तो न्हेसलो आनी गोब्रांत बसलो। उपरांत ताणें निनिवेंत अशें परगट करूंक लायलें, रायाचें आनी ताच्या अधिकाऱ्याचें फर्माण हें, मनशा आनी जनवरां, गोरवां आनी बकरे कितेंच कांयना जावं आनी उदक पियेना जावं। मनशां तशें मनजाती गोणी वस्त्रां पांगरूं आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं। जन एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हाताक लागून आसलो जुलूम सांडूं। कोण जाणा एकाद्या वेळार देव आपलें मन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना। देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली, तांणी आपले वायट चालीक पाठ केली हें ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धरतलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें, त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मन बदल्लें, ताणें तें तांचेर धाडूंक ना। देवाचें उतर हें कीर्तन। गुंडाये तावन सर्वेस्परा, हांव तुका उलो मारता। समिया आयक म्हजो ताळो, म्हजे विणवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं। आमचे गुन्यांव तूं मोनांत दर्शी जाल्यार समिया कोण वांचोन उरत, पूण तुजे लागीं आसा बक्षणे, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता। फांत्याक आशेवन रावतल्या पहारेकारा प्रास चड इज्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकुळत, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती। इज्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पदकांतलो। सान लुका प्रमाणे सुवार्ता। जेसू आनी ताचे शिस पैनकर्न वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले। थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो। तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही समयाच्या पांयां सशीन बसून ताची शिकोवण आयकताली। पूण मार्ता जायती सरबराय करचार पडली आनी जेजू सशीन येवन म्हणाली, समिया म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां, हाचे विशीं तूं कांय खबरेर नाय मू, तिके म्हजे कुमकेक येवंक सांग। पूण समयान तिका जाप दिवन म्हळें, मारता मारता तूं सभा संगते विशयन कंतुस्को करनासाय, पूण गरजेचें एक मात मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काण व्हरचे नांत। देवाचें उतर हें।